कळटलें एक आनी एक गोश्ट तेंच्यांनी आमकां एक गाजर दाखयलो. गाजर कितें दाखयलो सांग पळया. हें मातशें आमच्या हितूनच्यान निसटलें तें अशें. सुरवात करतना तेंच्यांनी अशी केली की तुमचो बायोडायवर्सिटी पार्काचो पळय तो हें आसा पळय काय न्ही, मागणी जी आसा पळय काय न्ही, ती आमी हें करता, कितें करता, मान्य करता. तें तुमकां सगळें आमी डिमार्केशन वगैरे सगळें करून दिता. पूण कितें करा, हेरे म्हज्या मागल्यात ते आमी आमची जी मागणी आसा युनिटी मॉलाची ती तुमी मान्य करा. आतां हांवें तांकां तेंच सांगलें, अरे बाबा आमचो हें जो आसा तो ऑलरेडी तो परतो तुमकां नोटिफाय करून जा. आमचें नोटिफाय जाल्लें आसा न्हू, नोटिफाय जाल्लें आसा, पूण तें चुकीचें जाल्लें आसा. आमकां कितें जावपाक जाय, रिनोटिफिकेशन जाय. कारण जी तुमी चूक कितें केल्ली आसा झोन ऑफ इन्फ्लुएन्साची तें तांकां सांगलें. तुमचो म्हणल्यार तो प्रोजेक्ट जो आसा पळय काय न्ही तो कित्यान येता, झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान नोव्हेंबर म्हयन्यान म्हटल्यार तें उदक मेळ्ळें तुमच्या प्लॉटान. हें तांकां डॉक्टराक आमी बरे तरेन समजोवन सांगलेलें आसा, कळ्ळें. सो इतकेंच आसा की आमी हांगासर फाटीं सरपाक ना. हो लढो आसा तो फुडें वयतलो. आणि चीफ मिनिस्टरान चीफ मिनिस्टरान सांगला की आफ्टर द स्टडी आणि आफ्टर फिजिकल डिमार्केशन ते डिसिजन घेतले की युनिटी मॉल करूंक जाय की नाका म्हणून. आमचे मागणे आसा आणि आमचे रिपोर्टा बद्दल इट इज व्हेरी क्लियर ते युनिटी मॉल झोन ऑफ इन्फ्लुएन्सान येता. आणि तांचे नोटिफिकेशन पळय CM म्हणटालो इट इज चुकीचे आसा, तांचे चुकीचे आसा आणि देरफॉर ही थिंग्स युनिटी मॉल येयना विदीन द झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स. बट इट्स नॉट करेक्ट. आमी आमचे रिपोर्ट बीन सगळे दिल्या तांकां अँड इट इज आर फर्म अंडरस्टँडिंग दॅट इट इज कमिंग विदीन द झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स. Madam Melissa, you have explained them same now regarding on this thing zone of influence. तुम्ही एक्सप्लेन करून सांगला काय? हय एक्सप्लेन. मागीर ताजेर एग्री जालो तो CM. हय आमी डेफिशियन्सी दाखयला नोटिफिकेशनान NIOचो फर्स्ट रिपोर्ट सेकंड रिपोर्ट कॉपी तुमकां दिता आतां. ओके. दोन दिसान कंप्लीट जातले आमी आसा पळय CMS said. व्हेरी गुड. आमी रावतले म्हणजे आसा 2 दीस आतां तेणी म्हटलें न्ही, आमी रावतले म्हणजे आमी थंय कॉम्प्रमायज जावचो ना, कळ्ळें न्ही. आमी रावतले ताका रिपोर्ट जर करपाचो आसा आनी आमकां तें जाय कितें जाय, जी कितें तेंच्यांनी चूक केल्ली आसा समज तो दोनूय तेंचे हेका हाडून आनी आमच्या हेका हाडून जर तो रेक्टिफाय जर करता आसत आमी ती ऑपॉर्च्युनिटी घेवची पडली न्ही. वील टेक दॅट ऑपॉर्च्युनिटी, कळ्ळें न्ही. पूण खंयच्याच परिस्थितीन आमी WRD बदामी आशिल्लो तें आतां, कळ्ळें न्ही. बदामी बी आशिल्लो. कितें म्हणटा की NIOन जो रिपोर्ट केल्लो तो रॉंग म्हणटा. तो म्हणिना, आमी म्हणटा. आमी म्हणटा कितें NIOचो जो रिपोर्ट आसा तेच्या प्रमाणे तें जावपाक जाय. तें कितें जालां मरे बाबा, तें खूब गुड्डुलिसांव जाला रे. कसलें गुड्डुलिसांव जाला हांकां हें हाडपा खातीर, हो प्रोजेक्ट हाडपा खातीर, कळ्ळें न्ही. शेवटी गव्हर्मेंट हें बाबू तो म्हणटा न्ही, जेन्ना हांवें उलयलां मरे तुमी, जेन्ना तेंच्यांनी लायसनाक एप्लाय केलें फक्त फॉर्म नंबर 1 and 14 आसलें आनी खंयचोच डॉक्युमेंट नासलो. आमकां जाल्यार आमकां पर्सनली आमकां कापास्ताद जावपाची, जेन्ना ते 7 डॉक्युमेंट प्रोड्यूस करपा जाय, कळ्ळें न्ही. आनी फक्त हांव म्हाजो एक्सेप्ट करताले आसले ते घेवन वच म्हणटाले आसले, सगळे डॉक्युमेंट लावन घेवन यो म्हणटाले आसले. म्हणजे नासले. पूण हेंच्यांनी केलें, सांगलें ताका तुज्या हितूनय म्हटलें, ह्या डिपार्टमेंटान म्हणलें अशें केलें म्हटलें आनी ताका लागून रिजेक्ट जाली. आनी ते सुद्दां म्हटल्यार मागीर ते सगळे डॉक्युमेंट जमोवपा खातीर म्हटल्यार तेंच्यांनी 25-26 दीस घेतले म्हटलें व्हिडिओ कडेन. आनी त्या पिरियडान तेणी म्हटलें सगळे डॉक्युमेंट मेळयले म्हटलें ते. हे सांगला ताका. तेगेर काय करची ना त्यांनी सांगला. आम्ही आमच्या आंदोलन अजून चालू आसा, अजून स्ट्रायकर आसा. आम्ही फक्त डिसिजन आता कन्वे केला CMन, तो आम्ही सांगतले आणि फुडली दिशा कशे तरेन वयता पळय ते तुमकां आम्ही बाय पर्यंत सांगतले. नाही, दिशा म्हणजे आसा हे आनी आसा तेच्या पेक्षा कितके उग्र जातले शब्द वापरता हांव. हे आनीक खंयचे कितके उग्र जातले तांकां कल्पना दिल्ली आसा. आमकां आंदोलनाच्या जाग्यार येवन हजारोनी लोक आख्ख्या गोंयभरांचे, आनी ताका इतकें सांगलां हांवें. आतां हांगासर तुमचे कडेन उलयतना हांव गोविंद शिरोडकार म्हणून उलयना, हांव दाखुवेदाचो अध्यक्ष म्हणून उलयता, ट्रायबलांचो. आनी तुज्या मनान जर म्हटलें हितून जर तूं सदां सांगता म्हटलें की तुका हेज्या विशयी आदिवासीच्या बद्दल STच्या बद्दल तुज्या मनान हें कितें आसा, भावनीक नातें आसा जाल्यार तें म्हटलें खरें करून दाखय म्हटलें. आतां खरें करून दाखय.
बरं थँक्यू तुमकां अशें दिसता की हो सरकार प्रतिश्ठीचो प्रश्न करता त्यांच्यासाठी Unity Mall जायत युनिटी मॉल आसात न्हू इट आणि कितें तेजे लाड पुरोवपा खातीर त्या मंत्र्याचे कळ्ळें न्ही त्या मंत्र्याचे लाड पुरयता न्ही ते मंत्री पुश करता म्हणून वता कळ्ळें पण किती फायदा किती हा मंत्रीचो आ व्हॉट इज द बेनिफिट ऑफ द ते हांवें म्हाका 50% दिवपाचो आहा न्ही तो हें केल्या नंतर दाखोवन दिलें तुमकांय मेळटलें खंय आनी मागीर आमच्या सगळ्या एसटी समाजाकूय ते आमच्या गांवच्या लोकांकूय मेळटलें खंय हांवें दाखोवन दिली जाल्यार अरे खंयचो चोर सांगता रे बाबा खंयचो चोर आसा तो तुवें चोरल्या नंतर आपल्या घरान व्हरून दवरतलो ना दवरचें ना म्हाजो परतो स्टेटमेंट आसा तो खंय तरी लिपोवन दवरतलो कोणाच्या आपल्या सोयऱ्या कडेन दवरतलो सारकें मरे बाबा आं थँक्यू नोटिफिकेशन आसा पळय त्या तितून खूप डिस्क्रिपन्सीज आहा म्हणजे सर्वे नंबर्स रॉंग घातलेले आहा मागीर टोटल आहा पळय ती खूप हे आसा जी एरिया म्हणल्यार ती चुकलेली आसा आणि जे एज पर एनआयएन रिकमेंड केल्ले पळय ते प्रमाण ना ते सो ह्या ताका बरोवन दिल्ले आसा सो त्या प्रमाण ते करता म्हणटा रिवायज नोटिफिकेशन करता म्हणटा सो रिवायज म्हणल्यार तितूंतल्यो वस्तू काडटले ते ना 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 एरिया डिमार्केट करतले ती आधी वेटलँड डिमार्ट करूंक ना ते करतले मग तो ठामपणे हा की युनिटी मॉल तो जायत म्हणटा तो तेका तो म्हणटा कॉम्प्रोमायज आपूण रेडी ना म्हणटा फाटी घेवपाक कित्याक तेचे 24 कोटी सुमार स्पेंड जाला म्हणटा म्हणून घेयना म्हणटा तो 24 कोटी झाले म्हणटा 24 कोटी म्हणजे पण अजय दिल्ली वचून कितें ताणें अजय दिल्ली वचून ताणें कितें न्यू दिल्ली वचून त्यांनी सांगला म्हटला दिल्ली वचून त्यांनी कन्वे केला म्हणटा मग तो कितें म्हणटा तुझं प्रेस्टिजियस इश्यू या सगळे ते म्हणटा कितें म्हणटा ते म्हणटा 24 कोटी स्पेंड झाला न्हू तो सरकाराची ते मागीर तो दिल्ली वचून तेंच्यांनी डिस्कशन केला खंयचेर सो म्हणटा ते थंयसून काय तांकां हे फीडबॅक तसो मेळोंक ना कोणा कडेन केलें खंय तेणें दिल्ली ते आमकां डिटेल सांगूंक ना 25 कोटीचो खूंय स्पेंड केला कोणाक स्पेंड केले हे सगळें करपाक आतां काम एक्सकवेशन झाडां मारपाक सगळें काम चालू जालें तेगेर केला म्हणटा ते तुमकां दिसता 25 कोटीचे सो तशें ते म्हणटा तुमकां 25 कोटीचे दिसता ते झाडां मारपाक काय झाडां मारपाक 25 आसा न्ही कितें 25 कळ्ळें न्ही नाही पण एक गोष्ट त्यांच्या नजरेन हाडून आमी दिली ती अशी तुम्ही हे जे कितें कायदे करता कायदे तुमी करपी आणि ते तुमीच ते मोडपाचे स्टे असताना त्यांच्यानी काम केलें थंय बरोबर मागीर कितें म्हणलें सीएमान हाजेर आसता कोण सीएम आसता तेजी हे न्ही मेलिसा 25 crore स्पेंड केला म्हणून जेन्ना सीएमान आमकां सांगलें तेन्ना आमी मातशे स्टन जाले ते इट इज जस्ट बिगिनींग ते आतां कितें मातशें क्लिनींग आनी तेणी पत्रे ते शीट लावन सर कवर केला सो आमी विचारूंक ना एक्झॅक्टली कित्याक केलें तें की तितलो टायम आमचे कडेन नासलो पूण हांवें सरळ सांगलें जर तुमी आतां ऑलरेडी 25 crore हेजेर एक्सपेन्स केले आनी तेवूय तुमी विदावट टेकींग एनीबडी इन कॉन्फिडन्स आमकां आतां कळटा लोकांक ग्रावंड आमी जे विलेजर आहा तांकां आमकां आतां कळटा तुमी अशें इतले वायलेशन केलां इतलें तेका लागून सीएम म्हणटा आपूण परत स्टडी करतलो 2 दीस तेणी मागला सो हे म्हणलें तूं कर पूण आमी ताका सरळ सांगला सर आमचें ऑलरेडी डिसिजन जाल्लें आसा आनी तुमकां आमी सांगलेलें आसा आमकां थंय नॉट ओन्ली युनिटी मॉल प्रशासन एनी कायंड ऑफ कन्स्ट्रक्शन आमकां नाकात थंय आनी दॅट इज मॅसेज इज व्हेरी क्लियर आनी ही म्हणलें आमकां 3दां सांगलां आनी आयज आमी तुमकां तेंच सांगता म्हटलें आनी आयज आमी येयल्ले सर तुजें डिसिजन आयकोपाक तुवें म्हणलें आपल्याक 2 दीस टायम दी आय एम ऑल्सो विथ यू तुमच्या लोकांची भायनां आसा पूण समजता पूण आय कॅनॉट टेक इमिजिएटली नाव मिडनायट तुमीच पयलीं आयकलां आसता तेणी सांगलें सो जस्ट 2 दीस टायम दी वील तुमकां जाय तशेंच म्हणटा आपूण करतलो आमी म्हणलेलें हें आयकोपाक येयल्लें नॉट टू आमी आतां ती मॅडमीन ते सगळे तेका कितें आतां डिस्ट्रिब्युन्सी सगळे हायलायट करून ते नजरे काडला सपोज आतां तूं म्हणजे आमकां आमीचो जर एका प्रकार विरोध आसात कोणाचे तितून डिफरन्स ना आनी आमचो नो देर इज नो स्कोप फॉर कॉम्प्रोमायज आमी तोरे डिस्ट्रिब्युन्सीज हाडला कित्याक स्क्रॅप जालो मागीर परत तें अशें परत आतां आय टी पार्क पयलीं हेल्थ सिटी येयलें आतां युनिटी मॉल फुडें मागीर कशें जावंक जायना आनी तुमी कशें डिस्ट्रिब्युन्सी आसा ती तुमी सगळे डिस्ट्रिब्युन्सी आसा ती सॉल्व करून एकदम प्रोटेक्ट सीएमान कालूच स्टेटमेंट दिला ते बायोडायवर्सिटी फंक्शन आले जस्ट कंप्लीट की आपूण लॉस आय विल मेक अ व्हेरी स्टिंजंट लॉस की अशें जावंक जायना म्हणून सो हेवूय तुमी कन्सिडर करा टू मेक दॅट आनी फुडें केन्ना अशें जावंक जायना म्हणून आनी जे 25 कोटी म्हणटा तेणें आतां एक्सप्लेन जाला ती आमी म्हणला सर एका कोण तरी जबाबदार आसतलो आनी आमी सरळ सांगला एका जबाबदार आसा तुमचो पर्यटन मंत्री रोहन गांवटे आनी हे जे तुमचे लॉस जाला ते तेजे कडेन रिकवर करा सर आनी तुमचे लॉस भरून काडा आनी एन्श्युअर करा अशें आनी फुडें अशें केन्नाच घडोवंक जायना म्हणून हे आमी क्लियर मॅसेज सीएमाक दिल्ली आसा 2 दीस दिल्लेले आसा पूण कितें चेंज जातले कशें दिसता 2 दिसांनी he is going to do a fresh study आणि demarcation on site with NIO team with WRD Madam Melissa, could you just come in the meeting? आणि besides the department Going he is back, also take going it to मध्ये declare the rest of the area as biodiversity park तेणेन आमकां
आश्वासन आता दिल्या ओके ऑन फ्रायडे डिमार्केशन फ्रेश आणि फ्रेश स्टडी ऑन सायट जातले आणि ते आता स्टडीचो रिपोर्ट केन्ना पर्यंत भायर येतलो